बाप्पा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदे जेसूक धाडटाय. वो मोग ओळखून दीन वास दाखोवंक आपले जिवीत तुका भेटोवंक. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उचारता. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुख दोतेऱ्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक गायलाय, क्रिस्ताक काकूत कोर, क्रिस्ताक काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्याक काकूत कोर, सोम्याक काकूत कोर. सर्वोदवेदार देव, आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सर्वोदवेदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो बाबाट बोरवांचो आनी मोग सोडय. आनी तुवें बासायलाय तें सोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फॉर्मायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. भाग्यवान पावलोन रोमकारान बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो आमचे ओस्कोतायेच्या आदाराक येता. तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो देखून उतरांनी उच्चारूंक जायना. तसले हास्कार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोद करता. काळजां तपासून वळखता तो देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो. कित्याक देवाचे खुशे प्रमाणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनोद करता. जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवसणे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणो. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदीं फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो साबार भावा भयणी मदलो माळकोडो जावंक तांकां ताणें आपोवणेंय केला. आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिला. प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवून केल्यान देवाचें उतर हें. साबा, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसां. आनी एक फावट, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसां. म्हजेर नदर घाल म्हाका साप दी सर्वेस्परा म्हज्या देवा. मदनाचे न्हिदेन हांव पडना जावंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. हांवें ताका जिखलो अशें दुस्मानाक म्हणोंक दिवं नाका. हांव आल्लो पडलो म्हणून म्हज्या शत्रूंक ताळयो पेटोवंक निर्मू नाका. साबा, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसां.
तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हूण आनंद भरीत जावन म्हजें काळीज सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायोना गायता. भोव व्हडत्या सर्वेस्पराच्या नांवान स्तोत्रां सोदगितां गायता. साबा, हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाळ मोगाचेर पातयेवन आसा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यान. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लोकप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान दर एका नोकरांत आनी गांवांत वचून जेजू शिकोवन दीत जेरुसलाची वाट चलतालो. तेन्ना कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सायबा, सोडवण जोडटली ती थोडींच न्हय? ताणें तांकां अशी जाप दिली, अशीर दारवंटांतल्यान भितर सरूंक जाता तशें वावरात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, जायतीं जाणां भितर वचूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. घराच्या दोनयान भितर वचून दार धांपल्या उपरांत तुमी भायर रावून दारार मांडून म्हणोंक लागतल्यार, दुनिया आमकां दार उगड. आनी तो तुमकां अशें म्हणटलो, तुमी खंयचीं तीं हांव नोकरो. तेन्ना तुमी म्हणटल्यार, तुज्या मुरयान आमी जेवल्याव आनी पियेल्याव आनी आमच्या रस्त्यांचेर तुवें शिकोवन दिल्याय. आनी तो तुमकां सांगतलो, तुमी खंयचीं तीं हांव नोकरो. वायट करतल्यानो सगळीं तुमी म्हजे सोरशिलीं पयस सोरात. तेन्ना अब्राहम, आयसाक, जाकोब आनी सोमेस प्रवादी देवाच्या राज्यान भितर आसलेले आनी तुमकां भायर उडयलोलीं पळोवन तुमी रुडोन कोत्तेल्यात आनी दान किर्लितल्यात. उतेंती, ओस्तोमते, उतोरी आनी दोखिणेंतावन लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतलो. आनी पळयात, आतां निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं आनी पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलो रोमकारांक सांगता की पवित्र आत्मो आमचे ओस्कोतायेक आधार दिता. पवित्र आत्मो आमचे खातीर विनंती करता. जेजूचो रूपकार घेवंक देवान आमकां आपयल्या. तर पयले सुवातेर पवित्र आत्म्याक आर्गां दिवया आनी जेजूचो रूपकार घेवंक प्रयत्न करीत रावुया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, अशीर दारवटांतल्यान भितर सरूंक जाता तशें वावरात. अशीर दारवटांतल्यान भितर सरूंक म्हणजे कश्ट घेवन आमी भितर सरूंक प्रयत्न करूंक. आमी वायट तें करिना जावंक, बरें तें करूंक कितलेय कश्ट पडले जाल्यार बरें तें सदांच करूंक आमी प्रयत्न करीत रावूंक जाय. हें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओडो बेठयता. प्रेथुमीन दिला मनशा वावुरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनान देवाक सोय सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसरो बेटोयतां नागवालिंदिरा मुनशाबाउरान केला तो सातोलो आत्मिक विवन सासना देवाक सोय सोय म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या तुमचें बलिदान सरपोतवेतारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आखे पवित्र इच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्का अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सदकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचले ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमी तुका वाखाणटा तारोन मेळलेली तुजी पोरसां स्वर्गार एका काल्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 नलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवीं येता थाका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र ज्ञान धाडून दिलेली पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा खोराक. Bavartazo good porgotunya Jesu melo Jesu jiwon sala Jesu novian yetolo Bapa
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ता बाराबर तिका पिथी मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सदबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दी घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे क्रिस्ताचे कुडी आनी रगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी कासाडिलां जावं, पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिव. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये.
जेसू तुझ्या प्रीती मोखान आमची काळसां भरून उलपाय. जेसू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळसां भरून उलपाय. प्रीती मोगास्ता थंय मातमेपण वसता. प्रीती मोगास्ता थंय दया बसता. जेसू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळसां भरून उलपाय. जेसू तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळसां भरून उलपाय. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोर सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवन आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. जेसूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें खुने रुपान आमी समोर म्हणून घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार संपूर्णायेन आमकां मेळोशें कोर. क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सरपत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. मारिया माय कुरपेची खोता बीन सोलमोलेरी. मारिया माय मोज्या जेसूची. मारिया माय मोची. मारिया दो बापाची. पोतीन गे तूं आत्म्याची. मारिया माय पुताची. मारिया माय मोची. बहुदुर्लभ तुझें नांव काळसान मोच्या वंथा. मोबा वळथी गडसान जिबेर मोचे खेळयता. मोगाची माय मोची तुझे वेंगेंत रिगता. मारिया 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 मोची माय. मारिया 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 मोची माय. मगळ बाबडीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.